हे आसलो गांव आमचो. ह्या गांवान हे जाग्यार रामा काणकोणकराचेर एक 6-7 जाणां येता, ब्रुटल अटॅक करता. कोणाच्या सांगण्यात जाला, कित्याक जाला, वो कोणे सुपारी दिली, कित्याक मारलो, हो रामा काणकोणकार लोकांक बऱ्या खातीर सदांच फुडें आसतालो. आमचे गोंयकारांचे हक, गोंयकारांचे कितें गव्हर्मेंटाचे चुको जालो तो दाखोवपाक फुडें सरतालो. आनी तेका बाबा रामा काणकोणकारांचेर असो ब्रुटल अटॅक जावप हेचो आमी निशेध करता. सगळे आतां ऑल गोवा हे सोशल एक्टिविटीज सगळे आमचे हांगा जमलेले आसा फक्त निशेध करपाक. आता आम्ही हांगा सगळे जमले आसा, गोंयभराचे सोशल एक्टिविटी जमले आसा. आता तुम्ही कालच ऐकले आसतले टीव्हीर आणि तुम्ही पळयला आसतले एक क्लिप व्हायरल जाला. आमच्या स्वप्नेश शेल्लेकर बाबाक परत कोणे तरी धमकी दिला आणि हे चालूच असता. आता हांव स्वप्नेश शेल्लेकर बाबाक फुडें आपयतलो, तेणी आपली 2 उतरां सांगची. स्वप्नेश शेल्लेकर बाब. देव बरें करूं. आयज इतली गर्दी जाला ती पळोवन बरें दिसलें. अशेंच लोकांनी फुडाकार घेवपाक जाय हेज्या फुडें, कित्याक जितले इन्फॉर्म सिटीजन्स आसतले तितले आमची सोसायटी, समाज आनी गोंय उरतले, टिकून उरतले. कित्याक जेन्ना आमी इलेक्ट करून एक एकट्यांक दितात पळय तांकां मागीर तो मत मारता. आयच्या दिसाक आमी पळयत जाल्यार सगळे जाण आमची मदत करतले म्हणून फुडाकार घेतात, निवडून येतात आनी मागीर ती स्वताचीच मदत करपाक लागता. आमकां आनी पळयत ना. आमकां आतां कितें करपाक जाय, आमकां अशें संघटीत रावचें पडटलें. आमकां एकामेका कडेन उलोवन आपली नॉलेज ट्रान्सफर करची पडटली, सो दॅट सोसायटी इन्फॉर्म्ड उरपाक जाय. जितलो आमचो क्रावड आसतलो तितले जास्त इन्फॉर्म सिटीजन जावपाक जाय. कित्याक जितले इन्फॉर्म सिटीजन आसतले तितले डिसिजन बरें जातले, सगळ्यांचे हितान जातले, इन फेवर ऑफ एवरीवन म्हणटा पळय तशें. परत एकदां सांगता, ही गुंडागर्दी गोंयान बंद जावपाक जाय. प्रत्येक फावटी आमी तेच सांगता. आनी गुंडागर्दी जितले दीस चलतली पळय, इट इज लायक पॅरलल सिस्टम. आमची लॉ एंड ऑर्डर आसा न्हू, तेका ही पॅरलल सिस्टम. हितून डिसएडवांटेज कितें आसा काय म्हटल्यार, इन द आयज ऑफ लॉ अशें म्हणटात की एवरीवन इज सेम. कोण गरीब असो, कोण मागीर निवडलेलो असो, कोण कॉमन सिटीजन असो, सगळ्यांक कायदो समान लागता. पूण गुंडागर्दी जेन्ना पॅरलल सिस्टम म्हणून फॉर सॉल्विंग अ प्रॉब्लम एज एन ऑप्शन घेवन येता, तेन्ना गुंड जो कोण जास्त पे करतलो तेजो आसतलो. सो सोल्युशन हांगासर कॉमन मॅन वील सफर. आमचे असले लोक सफर जातले. आमी तरी आतां आवाज उखलता. जेंचो आवाज ना, जे डावन ट्रोडन आहा सोसायटीन, तेंचे कडेन जे आतां इनजस्टीस जावपाचें आहा हेजे फुडें, तेंचे कडेन स्ट्रेंथूय ना. सो त्या लोकां कडेन हांव सांगता, संघटीत जावया, ऑर्गनायज जावया, सो दॅट वी वील बी इन अ बेटर पोजिशन टू डिफेंड आवरसेल्फ. मानतात तुम्ही? देव बरें करूं. थँक्यू. नमस्कार गोंयकारां. आमी आमच्या आयजान पासून शिक्षिता, कित्याक ह्या जाग्यार आमच्या गांव भावाक आमचो गोंयकार भाव बाब रामा काणकोणकाराक सारको मर्सिलेसली ताका मारलो हिंगासर. आमचे काळी चड दुखवता आनी 18 तारखेर ताका हिंगासर अटॅक जालो. सगळे गोंयकार जाणा. आयज आमी ती निशेध करता ताका अटॅक केलो आनी सरकारान आजून मास्टर मायंडाक धरूंक ना. सरकाराक, पुलिसांक सगळ्यांक खबर आहा मास्टर मायंड कोण आहा तो. 2 चिमटे काडल्यार जे मनीस हायट घेवन सारले ते रोखडेच डिस्क्लोज करता न्ही नांव कोण मास्टर मायंड तो. सो त्या मास्टर मायंडाक अरेस्ट केल्या बगर आमी उगी रावचे ना. कशेंच आमी उगी रावचे ना. आनी सरकारान चिंतचें, इनफ इज इनफ. ह्या फुडें गोंयकार उगी रावचे ना. आनी आमचे लिडर्स, एक्टिविस्ट आसात तांच्या बरोबर, ते कितें डिसिजन घेता तांच्या बरोबर आमी आसतले. चड आनी चड देव बरें करूं. हांव रोजारिया फेर्रोस. आमच्या गांवची भाव भयणां हांगासर सगळीं एकठांय जाल्या आनी आमच्या बाजार वाड्यान हो हे इन्सिडंट घडलो म्हूण आमकां खूब दूख भोगली.
आमी सगळीं दुखेस्त जाली कित्याक आमच्या बाजार वाड्यान आमच्या कारंजालेन असलो इन्सिडंट केन्नाच घडोवंक ना. आयज पळय आमची सगळीं एका उतराक भाव भयणां एका उतराक सगळीं धांवून येयलीं. हो मनीस कोण तो म्हाका खबर नासली. हांव एक सोशल वर्कर बारीक मोठें काम करता आनी मनीसपणाच्या नाते कशें आनी म्हजो धर्म पाडटा. ह्या मनशाक हिंगा मारून उडयलो कोणें मारलो तो म्हाका खबर ना. पूण जेन्ना हांव चॅपलान गेलेलें प्लेसीड सेक्रेमेंटान 12 12:30 हांव हे एकाक सुमार हांव येयलें आनी हांव मनशाक पडलोलो पळयलो. हांवें वखद करनासतना 4-5 जाण लोकांक एकठांय केलो आनी ताचेर उदक मारलें ताका उखलून पाकान दवरलो. आनी म्हाजें मनीसपणाचें नातें कितें आहा तें हांवें केलें. आय एम नॉट एन एक्टिविस्ट बट हांव सोशल वर्क करता आनी म्हाजो कायदो म्हाका धर्म म्हाजो शिकयता हें करपाक आनी हांव कंटिन्यू करतलें अशें. Good evening, everyone. Thank you so much for coming in support of Rama. I don't think everyone knows, but 28th of September, Rama had planned Rakondar Awards, Sunday Chadisa, Rakondar Awards. And all the activists who are here today were invited and were supposed to be awarded this Rakondar. Today seeing Rama in the hospital and seeing him in such a bad state, our hearts and our respect goes to Rama, because as an activist and as a resident of Talegaon, I feel ashamed what is happening today in Goa. And we always are forward for the people of Goa because we love our Goa. Don't we love our Goa? Yes. And we will stand and fight till the end. Yes. Till the end we will fight. Yes. We are not scared of these people. We will stand and we will fight. The reason why we are standing here today is because of what is happening. We all need to understand that this is going to happen again. Rama's family is very badly affected. Rama today cannot sleep in the nights. He's so traumatized. When I went and I met Rama in the hospital, he said, Cecil, I had given up my life. I gave up because I couldn't fight 6 people. I gave up. And even in the video from the CCTV there, we could see Rama almost giving up. It looked like he was dead on this very road of Azan Karanjale. This very road. Shame. It gives me like, I don't know about everyone else, but it just raises the hair on my hand, because what are we doing as citizens? Today it's with Rama, tomorrow it can be with anyone else. The family that goes through the trauma, only that family knows. Whether it's MLAs who are gundas today, whether it is all our goons who are being paid. People of Talegaon, people of Goa who are watching this, please raise your voice right now, because these criminals are higher ups, they are all ministers involved, and they have to be caught. Don't they have to be caught? Yes! And justice has to be given to Rama. Thank you. I'm glad so many of you have got together to protest against the assault on Rama Kankonkar. I happen to stay just behind in the San Antonio colony. So I am aware and have been following from the time it happened around 2:15 in the afternoon in broad daylight. Ironically, this happened on the 25th anniversary of my being beaten up in Donapola, just behind the police outpost, by the gang of protectors from Santa Cruz. The provocation was that it forced Dayanand Narvekar to resign for molesting an 18-year-old in the speaker's chamber. Now, 2 issues. One, I know what is the impact of being beaten up. So, in the case of Rama, the immediate priority is to get a panel of expert, independent doctors to evaluate his condition. It is not that I have no faith in the GMC doctors, but in my case, they were very well-intentioned, pumped me with steroids, which are inadvisable, and I became a victim of steroid addiction. And for 5 years, I spent disabled. So it's necessary, perhaps you can invite Dr. Oscar Rebello, Dr. Netalkar, who is a neurosurgeon at the Manipal Hospital, and since he seems to have
prostate problems, Dr. Madhu Mohan of Healthway. It's interesting or crazy, even if a small MLA or a sarpanch is admitted to the hospital, they regularly issue health bulletins. They tell you what the status of the patient is. Now it's been more than a week since Rama was assaulted. There is not a single statement from the dean or the superintendent of the GMC on the status of Rama's health. The only statement has been made by all people Michael Lobo. He has posted on Facebook saying that Rama was kicked in his private parts, that he has a major problem, that he also has a urinary tract infection. So, Vishwajit Rane, the health minister, did not go to visit him. There was not a single comment by him. Babush Mansaret has only made a Facebook post saying, get well soon, and that he does not believe in violence. So I think it is urgently necessary to get an independent medical panel, and if adequate attention is not available in the GMC, let us send him to the best health facility in the country. If Parikar can be sent to Solano Catering in the United States, there is no reason why Rama, he can collectively contribute to ensure. Incidentally, just yesterday, Swapnesh, another major activist, the man who filed a criminal complaint against the TCP minister, was threatened. Swapnesh, sir, I carried a major article based on Swapnesh's FIR about how unlimited FIR, that is, a building can go sky high without paying a paisa. We carried that because that was the main provocation for the attack on Swapnesh. Thank you for the opportunity. देव बरें करूं म्हणटा. आयज जे रामाक काणकोणाक घडला त्या भावाक अशें कोणाकूच घडोवंक दिवपाचें ना आमी, आनी रामाक आमी जस्टीस दिल्या शिवाय फाटीं रावची ना. सदांच फुडें रावया आनी सगळ्यांक हांगा जमलेल्यांक जो तालिगांवच्याक आमचे एंटायर आमच्या तालिगांव केन्ना इन्सिडंट असलो इन्सिडंट घडोवंक ना आमकां. फर्स्ट टायम आमच्या कारंजाल्यान घडला. आनी आमचो काल हांवें एक व्हिडिओ पळयलोलो. आमचो पणजेचो MLA सांगता आपले कॉन्स्टिट्युशन घडोवंक ना. ओके, मानता तुजे कॉन्स्टिट्युशन घडोवंक ना जाल्यार तूं तालिगांवचें राजकारण चलय नाका, हे हांव सांगता तुका. तालिगांवचें राजकारण तूं पडूं नाका. आनी तालिगांवचे MLA सदां उगी रावले. कित्याक आमच्या भावाक जस्टीस दिवंक जायना? एक उतर कित्याक भायर काडूंक ना? उतर भायर काडूंक जाय आसलें. आमकां रामाक आमी प्रेयर करता सदां घरा कडेन, आनी रामाक आमच्या असोच फुडें रावन बाबा, असोच फुडें राव तूं. सदांच गोंयाक लाव झगड, आनी सदांच आमच्या एक्टिविस्ट तांकांय सांगता आमी अशेंच तुमी सदांच झगडा गोंया खातीर. आमी तुमच्या फाटीं सदांच उबे आसतले. देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक येवकार. रजन बाब, तुजी उतरां आयकून खूब बरी दिसली. कित्याक तुजे सारको आतां व्हिलचॅरार येवन हांगा आमकां तरणाट्यांक तूं ही शक्ती दिता, आनी ह्या आमी तरणाट्यांनी ही शक्ती घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. तशेंच त्या दिसा रोजी बायन हांगा येवन हांवें ते हेजेर पळयलें, कित्याक आमच्या फुटेजीचेर तेणी स्वता येवन स्कुटर सायडीक दवरून तेजेर बाकीच्या लोकांक एकठांय करून तेणी उदीक मारून ताका साल्वासांव करून बाकीच्या हॉस्पिटलाची सगळी तयारी केली. तरी सांगपाचें म्हटल्यार हें जें चल्लां पळय तें हें बरोबर न्ही. रामा काणकोणकर हो एक्टिविस्ट आज हो आमच्या खातीर आनी बाकीचे खुबशे एक्टिविस्ट आमच्या खातीर झगडटात, आनी ताका लागून आमी सुशेगाद घरान बसून आसतात. कारण हे आसा म्हणून आमकां थोडीशी तरी आमकां ताकद मेळटा. आनी ताका लागून हांव सगळ्यांक सांगता, आमी सगळ्यांनी हें आतां जालां तें जो पर्यंत ताका न्याय मेळना, जो पर्यंत ताका शक्ती मेळना, आमकां सगळ्यांक शक्ती मेळना, तो पर्यंत आमी अशीच ही लढाई सुरू दवरपाक जाय आनी रामा काणकोणकाराक न्याय मेळून दिवपाक जाय. देव बरें करूं. आनी खरेंच तुमी तुमचो मोग रामाक घालून दाखयलो. ही स्वात
रामाक मारल्या पळती आनी त्या रुजीच्या थोड्या आमकां फरें कितें रामाक कसो मारला कितें केला तें दिश्टी पडलें. फरें ताका राखणदार म्हणलो तेणें. राखणदार तूं गोंया राखोंक सोदता राखणदार म्हणलो. पूण तांकां खबर नासली ह्या गांवचो राखणदार आमचो सोतोमायर पाद्री ते पळयतालो. तशेंच तेजे फुडल्यान आमची इगोज आहा रुजाय साहेबींची. ह्या वटेन सांफ्रोश शावेर, ह्या वटेन सेंट मायकल, ह्या वटेन सातेरीचें आमचें देवूळ आहा. ह्या सगल्या तेणी ताका मारून उडयलो आनी असो मारला ताका कोण ताणें चिंतूना पासून तो चिंततलो म्हूण. म्हाका आमच्या देवाचो उगडास येता. देवाक कसो जेजूक मारला आमच्या तसो ताका जाय तो कितलो फोर्स आहा तो काडून मारला. आनी अशें जालां कितें अशें इतलें सरप्रायज जालां की मास्क ना कांय ना कोणाक भियेना गोमणाक केअर करना आनी कोणाचेर पडलेलें ना त्या भाशेन येवन ताका पावणेकाक मारला. हितून दाखयता की वयलो साहेब कोण बरो आहल्यार बरो अशें केन्नाच जायना. व्हडली आमी जायती केली. तालिगांव आमी तामाकाच्या टायमारूय पळयलें. आमकां पुलीस घरांनी सर्च मारून भोंवताले. कोण तामाका फाल्यां तालिगांव पंचायत म्युनिसिपल येतना कोण जाणा ही खबर जाल्यार आयकोची. आतां पुलिसाचो आवाजूच ना. SP गुप्ता खूंयच आयजून पासून प्रेस कॉन्फरन्स ना. खूंय आहा तूं? आमी गोंयकार सोदता आवाज तुमचो. आवाज जाय की बाबा हें कितें जालां पळय तें. हो रामाक आमकां दुखला ते पण आवय बापूयक आनी तेज्या बायलेक कितलें दुखलां तें आमी जाणा. आमकां तें कांय नको दिसता. पण आमी एक पण दांडो हायलोलो तेन्ना आमकां कमला कितें मागीर दांड्याचो वालोर कितें पळयतो. आनी रामाक असो मारला की आमच्या मातशें आमी मेल्या बरोबर पासून त्या मोतिल्ल्यान हें केन्नाच वयचें ना. हें कारण जालें पयलो इश्यू. असो आमी केन्नाच म्हाजी लायफ पॉलिटिकलान पळयला. लायफ आमी हें केलां आमी मोर्चे आयल्या पूण आमी इतली क्रायम पळयला. रातचे भोंवताले आमी इलेक्शनाक अशें पळयलां पूण असो मारला आनी अशें कितें जालां आयज कारण जालें न्हू तें एकदम दुखीचें. आनी हांव तुका सांगता रामा पोत्तो येतलो हात ओत येतलो. ताका हे सायडीन चारूय वाटेन सांतांनी साल्वार केला. आनी आमच्या गांवच्या सोतोमायरान आमच्या पाद्री तो आमच्या गांवचो वडील तो आमचे हे गांव तेजो तेणे ताका साल्वार केला. तसोच ताका तितलो आहलो बरे भाशेन सामको भायर हाडटलो. हे म्हाका देवाचो खूब उपकार आहा. आनी दुसरें सांगता तो बरो जाल्या बरोबर ताका भायर काडपाक कसोच सोदनाका. कित्याक ताका मार पडला तो तुमी सगळी पती पळोवया कोणाच्यान पळोवंक जायना तितलो मार घातला. आमी जाल्यार तिगात मोत्तले आहले. रामा म्हूण तो देवाचे आशिर्वाद आहा. तो गोंयचें बरें चिंतालो आनी गोंयचे पासून झगडटालो म्हूण ताका आयज देवाक जागो दवरला. ताका तोकलेक धरून जमनीक मारला न्हू तो एक इन्सिडेंट पळया. तो कॅमेरा पळया. तो पळोवंक जाल्यार तुमी रडटली. केंसांक धरून जमनीक मारला. देखून हांव तुका सगळ्यांक मागता ताका आमचो सापोर्टूय दिवया आमचे रोजारूय दिवया. ही दोन उतरां सांगून हांव काबार करता.